हे तुमचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट. ह्यो शॉर्ट बीन जायत म्हणून काडटा तुमी. वायर सोडा हय आनी लोकांक शॉकूय येवपाक शकता न्हू. आमकां करचें पडटा. भाई एक सांग, हेका जर हात लागलो बीन जाल्यार शॉक येता झाडांक. झाडांक ना रे. ह्यो वयर लागल्यो जाल्यार वायरी. ना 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 आपण रिस्क घेवपाक ना. हां. नमस्कार, येवकार. काल एका लायनमनाच्या दुखेस्त मरणाचे घडणुके वयल्यान परत एकदा वीज खात्याच्या ढळमळीत कारभाराचेर मोठो प्रश्न उप्रासता. अशा वीज खात्याच्या कर्मचाऱ्यांचो जीव घेणो अपघात आदी मदीं घडत आसतना लेगीत खात्या मार्फत फावो ती खबरदारी घेतलेली आमच्या नदरेक येना. पावसाळ्यांत तर अश्यो वेली आनीक झुडपां वाडलेलीं आढळटा. मागीर उचले अधिकाऱ्यांच्या सांगण्यानुसार हे कर्मचारी अशी सफाईची कामां करपाक लागतात. पूण खात्या मार्फत तांकां शॉकप्रूफ हातमोजे, हत्यारां तशेंच बूट दिवपाच्या कामांत हलगर्जीपणां जाता आनी मागीर अशे दुखेस्त घडणुकेक वाव मेळटा. एका कर्मचाऱ्याचो संवसार उद्ध्वस्त जाता, ताच्या कुटुंबाचो आदार सोंपता. तेन्ना वीज मंत्र्यांनी अशा गजालींचेर बारकायेन लक्ष घालून आपल्या खात्याच्या कर्मचाऱ्यांक सुरक्षीत इक्विपमेंट्स आनी साधन सुविधा वेळार पुरवपाची गरज आसा. तुमी पळयत रावात. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.